आमच्या गांवचे सीजनल स्पेशल डिश बोईंपडे या काला लांब आंबाट करची रीत हांव दाखयता। हे GSB कोंकणीचे एक स्पेशल डिश। सकाळींच्या ब्रेकफास्टाक खंयच्या पोळये सांगता वा पोळे या पानपोळे आसल्यार बरें जाता, पूण शेवयो आसल्यार बेस्ट कॉम्बिनेशन। शेवयो करूंक टायम नातलें जाल्ल्यान हांवें रेडीमेड शेवयो हाडले। इल्ले बोईंपडे नितळ करची रीत दाखयता। हाका बायलान मस्तू माती आसता जाल्यान ते इल्ले धुवन काडचे। आतां मस्तू अंतू पाड आसतात, पूण लक्कीली म्हाका पुराय बरें आसले, एक 3-4 मात्र पाड आसले। आतां पयलें तुमी पळयलें सोलताना एक ब्लॅक आसलें, सो तें पाड जालां, सो तें विंगड दवरलें। आतां पुरा सोलून जालें, सोलूंक मस्त टायम काडटा, म्हाका सुमार 1 घंटो काडलो। हांवें 1/4 किलो बोईंपडे हाडले, 1/4 किल्याक हांवें 350 रुपीज दिल्ले। ह्या पटी केजीक 1500 हाचें मोल। आतां पयलें आमी नुस्तें स्टार्ट करया। एका कुंडलांत हांव मोगे, सो काला लांब या बोईंपडे इल्लेशे जातात रांदल्यार, सो ताका बरशेक मोगे घाल्यार बरें जाता। सो हांवें मोगे बुडचे तितलें, एक ल्हान हळताचें मोगे आसलें, सो तें बुडचे तितलें हांवें उदक घालें आनी उपरांत 1 पियाव बारीक कोसोर करून घालो, तशेंच रुचीक इल्लें मीठ घालचें। मोगे शिजून येता आसतना बोईंपडे घालचे, बोईंपडे बेगीन शिजतात। म्हजे सक्कट रेसिपीज यूट्यूब चॅनल सांबार्डो कोंकणींत आनी इंग्लीश स्पायसीस अँड अरोमाजून आसा, ते तुमी सबस्क्रायब करा, तुमकां सक्कट नोटिफिकेशन टायम टू टायम मेळटा। आतां आमी आळ्यान तयार करया। आळ्यानाक 1 कप नारळ, 5 तावन 6 भाजिल्ली तांबडी मिरसांग या बेडगी मिरसांग, ल्हान कुडको आमसाण, सो आमसाण घालनातल्यारय जाता, एक अर्दें टीस्पूना तितलें हळद। मोगे ऑलरेडी आमचे आसता जाल्यान आमसाणाची गरज ना, पूण हांवें एक ल्हान कुडको घाला। वांटल्ल्या आळ्यान उकडले मोगे आनी बोईंपड्या सांगता घालून एक खतखतो काडचे। हाका गडगडे आळंबे म्हण सांगतात। पयलो पावस आनी गडगडे येताना हे मेळूंक स्टार्ट जाता, मस्त टेस्टी। आमी ल्हान आसतना म्हजो भाव वचून हाडटलो, पूण त्या दाडा आमकां ताचें मोल गोतनातलें, हांवें निमायन सांगता बसून सोलचें आसलें। 1 पियाव बारीक कोसोर करून नाल्लाल तेलांत फोण्ण दिवया। तुमी बोईंपडे या गडगडे आळंब्याची टेस्ट पळयला जाल्यार हे कशे आसतात म्हण कमेंट्सान सांगा। तशेंच तुमकां आळंबे काडूंक गेल्ले कले एक्सपिरियन्स आसा जाल्यार त्या विशयी ती कमेंट्सांत सांगा। आंबाट तयार जाला, म्हाका शेवयां सांगता हे आंबाट मस्त रुचीक जाता जाल्यान हांवें शेवयो हाडले। तुमचे कडेन पानपोळे या प्लेन रायस सांगता जेवंकी हे मस्त बरें जाता। म्हणजे अनेक रेसिपी आसा, जस्ट बोईंपडे ड्राय करचे कशें म्हण इजी बाफात पिठो घालून, सो ती रेसिपी म्हज्या यूट्यूब चॅनलार आसा, तुमी ते सर्च केल्यार तुमकां मेळटलें। हो व्हिडिओ तुमी पळयल्या खातीर तुमकां सर्वांक देव बरें करूं। नव्या व्हिडिओ सांगता तुमकां हांव हांगा मेळटलीं। बाय।